म्हापसा सिटीजन आणि बाकीचे इतर ऑपोजिशन पार्टीचे पदाधिकारी आसा आणि स्पेशली शिवसेना प्रमुख जितेश कामत आणि आमचे जिल्हाधिकारी श्रीबाब चंदन मांद्रेकर बाकी आमचं गौरीश बाकी सगळे पदाधिकारी आयज तुम्ही पळयला आसतले की म्हापशाचे इश्यूज आणि म्हापशाचे जे करण आणि काल जी 23rd जे हे दिला म्हापशाकारान मर्चंट म्हापसा मर्चंट एसोसिएशनान म्हापसा बाजार बंद आसपाक जाय म्हणून कळ्ळें हेका काँग्रेसचो आणि बाकीच्या म्हापशाकारांचो सपोर्ट आसा पण त्याच बरोबर अशें दिसून येता की हो जो आमदार जो प्रत्येक हेका हे जे म्हापशाकारांचे इश्यूज जावं म्हापशाकारांचे गार्बेजाचे दर म्युनिसिपालिटीचे इश्यूज कांयच सॉल्व करूंक पावोंक ना इनकॉम्पिटंट आहा आनी काल तेजो स्टेटमेंट आमी पळयला की तो सांगता की ह्या म्हापसा मार्केटान म्हणटा की राजकारण आहा राजकारण तूं करता त्या आमच्या काल एसोसिएशन म्हापशाकारांच्या हांकां घेवन तूं खंय गेलो तुवें तांकां म्हापशा आपल्या ऑफिसान आपोवंक जाय ना तुवें म्युनिसिपालिटीन येवंक जाय जावं तेंच्या म्हापशाकाराचो हांगा सगळ्यां कडेन मिटींग घेवंक जाय तुवें थोड्यांनी आपयले खंय तुजें कॅबीन दाखोवपाक डेप्युटी स्पिकराचें कॅबीन दाखोवपाक थंय आपयलो ही म्हापशांची उदरगत कळ्ळें तुका घर आसा तूं केन्ना हांगा म्हापशा दिसनाय कळ्ळें तुजे जे कावन्सिलर आसा ते दुबय भोंवंक वयतात कळ्ळें बिल्डराचे पयशे घेवन कळ्ळें म्हाजो आरोप आसा हे जे कावन्सिलर आतां आसात पळय आनी येता ते 6 म्हयन्यांक इलेक्शन जातले पळय तेन्ना म्हापशाकारांनी तुमकां हेच कावन्सिलर जाय अशेंच जाय की जे बिल्डरांची लॉबी भरतले आनी म्हापशा तुमकां एक गटार आनी कचरो खावंक दितले कळ्ळें आनी जो इश्यूज सॅनिटायझेशन दर शॉप इस्टॅब्लिशमेंट जो हेंच्यांनी मार्केट एसोसिएशनान बाब जितेन फळारीन मारला आनी तेंच्या पदाधिकारी मारला तांकां आमकां पूर्ण सपोर्ट आहा हेचो इश्यू फक्त शॉपकिपरांचोच आसना हे सगळ्यांनी भरता पण हेच लोक ह्याच आमदाराक परत निवडून हाडटा हो क्वेश्चन मार्क आसा आतां म्हाकाय डावट मारता की फाल्यां हे बंद करतले काय ना कळ्ळें हे आतां डेमोक्रेटिकली कितें बंद करप हे एक उपासूच कसो कारण तेंचे इनकम आसा आनी हो एक उपोशणूच अशें धरून म्हाका दिसता म्हापशाकारांनी प्रत्येक जाणांनी एक जावन हो विशय गंभीर धरूंक जाय कारण हो आमदार कांय ना आतां फाल्यां तुमकां अशें आयकूंक येयला की सीएमा कडेन खंय तरी व्हरतले आनी मिटींग करतले आनी तांकां खंय तरी गाजर दाखयतले आमी फाल्यां आनी परत तेजें सॉल्व करता म्हणून तो पर्यंत हेंच्या हितून फूट घालून कित्याक हे राजकारण म्हणटा पळय हेंच्यांनी राजकारण बीजेपीन हे फुटिराचें राजकारण केलां धर तूं आमदार धर जे एक बारीकशे एसोसिएशन धर नाल्यार खंयसलें मर्चंट एसोसिएशन धर कसलें युनियन धर प्रत्येक हेका हे फुटार फूट घालतात आनी प्रत्येक लोकांक हे डिवायड करून वयतात सो हांव मागता म्हापशाकारांक होच आमदार तुमकां जाय थोड्या दिसांनी म्हाका दिसता ही शॉपाय वयतली तुमची बंद करून कळ्ळें तेन्ना तुमी जागे जातले काय कितें आयज आमी हांगा येयल्या मागपाक की तुमकां तुमच्या सपोर्टाक म्हणून पण म्हाका दिसता खंय तरी हे आमदार आनी कावन्सिलर खंय तरी फूट घालतले हे आमदार कावन्सिलर ह्या म्हापशा खातीर नान हे फक्त बिल्डर लॉबीच्या हितून आसात आनी जे शॉपां बिपा खंय बांदतात म्युनिसिपालिटी सोपोचे कलेक्शन कोणाचे पयशे घेवपाचे कलेक्शन हितूनूच गुंतलेले आसात सो आमी हेच्या फुडें ह्या कावन्सिलर आतां इलेक्शन येतलें पळय तेन्ना आमी लोकां कडेन वयतले दाखयतले कारण हे कळलेलें आसा आनी आमदारान सांगलां की जे कावन्सिलर दुबय गेल्ले पळय परत उलयता कारण म्हापशा जेन्ना बुडलेले पळय तेन्ना हे दुबय गेल्ले भोंवपाक आनी दुबय गेल्ले तेन्ना आमदारान सांगलें की ते आपले पयशे मोडून गेले म्हाजो चॅलेंज आहा ताका कळ्ळें आमदारान ह्या कावन्सिलराक जे दुबय गेल्ले त्या कावन्सिलराक घेवन बसचे आनी तिकीट आनी आपलो स्टेटमेंट दाखोवचो की हे तिकीटी आमी काडल्या म्हणून आपल्या एकावंटानसून कळ्ळें आनी तेन्ना उलोवपाचें तेन्ना दाखोवपाचें कितें बेश्टेच तुमी स्टेटमेंट करना की तेंच्या पयशान गेल्या म्हाका दिसता हे जे कावन्सिलर रुलींग आसा पळय ते घरांतले म्हाका दिसता नुस्तें सुद्दां आपल्या पयशाचें हाडिना अशें आयकूंक येयलां आमकां कळ्ळें भाजी सुद्दां हाडिना घरान हे सगळें हांगांतल्यान घेवन वयता आनी हे बाजारकारांक खबर आसपाक जाय हेंची युनिटी जाय सारकी हेच्या पयलीं तांकां आमचो डेप्युटी सीएम आहलो बाबूश तो अर्बन डेव्हलपमेंट आहलो तेन्ना आयज आमी पळयता इतले व्हडली व्हडली पदां घेवन म्हापशाची कितें उदरगत जाल्या ती उदरगत अशीच पळोवपाक जाय म्हापशाकारांक काय आनी कितें करपाक जाय
हेची लोकांनी हांव मागता की जितेश कामतान आपले 2 उतार सांगचे. पयलीं तांणी तशेंच केल्लें की जाहीर केल्लें की आमी बंद करपाचें आसा आनी मागीर तडका फडकी CM आयलो हांगा. म्हणजे आज म्हापशेची परिस्थिती पळया की कावन्सील इज आमी म्हणटा लोकल बॉडी, एक सेपरेट गव्हर्मेंट आहे, लोकल गव्हर्मेंट. पूण ते आसतना CMाक येवन म्युन्सिपालिटीन बसचें पडटा आनी हांचो प्रश्न सोडोवपाक CMाक आश्वासन दिवचें पडटा. आनी CMान आश्वासन दिवन सुद्दां तें ढोबळ आश्वासन ठरता थोड्या दिसांनी. अशी परिस्थिती आज गोंयांत आयिल्ली आसा. म्हणजे हांगचो आमदार हो पूर्णपणे निष्क्रीय आनी फेल ठरिल्लो आसा. आज जर आमी पळयत की CMान येवन हांगा तांकां सांगलें, तांची समजूत काडली आनी मागीर रोखडेच व्यापाऱ्यांनी सांगलें की आमी करिना म्हणून, हो जो बंद आहा तो पाळिना. म्हाका दिसलें परत अशें तुमी का खबर आसा हांगा म्हाका कळना. हांगा प्रॉब्लम असो जाल्लो आसा म्हापशान तरी की हांवें पळयलां की आमी फोटोन घेवपाक तयार जाल्या. तुमकां खबर आसा की तो येता आनी आश्वासन दिता, दुसऱ्या दिसा तें आश्वासन पाळिना आनी तुमी तरी प्रत्येक फावट हे जे तुमचे जो हे प्रकरण सॅनिटायझेशनाचें चालू आसा तें नवें प्रकरण न्ही, हे 2-3 वर्साचें प्रकरण आसा. आनी 2-3 वर्सां तुमकां सेगीत जर आश्वासनां दिवन पाळना आनी तुमी तरी ताचेर विश्वास दवरता जाल्यार हांगा कोण मुर्ख ठरता हें तुमीच समजुपाचें. पूण आतां जर तुमी फुडें सरल्या आमी सगळे व्यापाऱ्यां बरोबर आसा. आतां बिकेनूय म्हणलां आनी खूब जाणांक हांगा खबर आसा. हांगा आमी पळयत जाल्यार पळय आज फेरी जे हांगा बसता, जे वेंडर्स बसता तांकां काडिल्लें आसा. म्हणून राजकारण कोण करता हे म्हापशेकारांक कळूंक जाय की आज पळय वेंडर्स आसा तांकां काडल्या. कित्याक काडल्या की तुमी त्या संपान सहभागी जावं नाका नाल्यार तुमकां कायमचे काडटले हे दाखोवपा खातीर आज वेंडर काडल्या. आनी अशा तरेच्या धमकेचें आनी फुटाफुटेचें राजकारण हे मार्केटान सुद्दां चलिल्लें आसा. आज काल हांव पेपरार सुद्दां वाचिल्लें आनी न्यूज सुद्दां पळयल्ली की म्हापश्याच्या सगळ्या व्यापाऱ्यांक आमचो डेप्युटी स्पीकर आनी जो म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसोजा ताणें आपल्या कॅबिनान आपोवन व्हेल्लें आनी थंय तांची बैठक घेतली. अरे तूं म्हापशेचो आमदार मरे, म्हाका कर आमदार, हांव हांगा टेबल रावन बसता आनी आपयता व्यापाऱ्यांक. तुका थंय आपोवचें पडटा कॅबिनान, तुज्या घरा सुद्दां न्ही. म्हणजे तांकां तुका घरा आपोवपाचें ना, तूं तांकां कॅबिन दाखोवप, काय पिकनिकेक व्हरून बेश्टें आश्वासन दिवंक सोदता. अरे तुका CM आयलो, तूं स्वता डेप्युटी स्पीकर म्हणटा मरे गोंयचो, मागीर तुजे कडेन कांयच जायना. हांव सांगूंक सोदतां हो आपल्या निष्क्रियतेचें जें खापर आसा ते व्यापाऱ्यांचेर फोडूंक सोदता. ताणें जो आरोप केला की व्यापारी हांगा राजकारण करता म्हणून, हांगा राजकारण हो जोशुआ डिसोजा आनी ताजे जे म्युन्सिपल कावन्सील आसा ते राजकारण करता. आज वेंडर काडपाचें राजकारण कोणें केलां आनी तो ती राजकीय भाशा उलयता पळय ती पोन्नी जाल्या. कित्याक ताका कळूंक जाय, म्हाका दिसता तो बाळकडू पळय ताजें आसा तें शिकला तो की ते विरोधकांची चाल, विरोधकांचेर दुखलप, हें आतां राजकारण गेलें, हें पोन्नें राजकारण जाल्लें आसा. हांगा कोणूच विरोधकाची चाल ना. हे व्यापारी जे आसा ते आपलो प्रश्न घेवन आंदोलन करूंक सोदता आनी आमी फक्त तांकां सपोर्ट दिल्लो आसा. हांगा कोणूच विरोधकांची चाल ना. विरोधकांची चाल आशिल्लें हें आंदोलन खूब पयलीं आमी करपाचें. पूण ते व्यापारी तांचो जो प्रश्न आसा आनी म्हापशेकाराचो जो प्रश्न आसा ते घेवन ते फुडें सरिल्ले आसा आनी फक्त आपलो जो दोश आसा निष्क्रियतेचो तो तांच्या माथ्यार मारपाक तो म्हणटा राजकारण करता. आनी हांव एक शेवटचें सांगूंक सोदतां की आमी भारताचे देशाचें सुद्दां राजकारण पळयत जाल्यार फ्रिडम फायट ही एका टॅक्सा खातीर चालू जाल्ली आनी तो टॅक्स म्हणल्यार मिठाचेर टॅक्स लागिल्लो आनी सत्याग्रह करचो पडलो आनी थंयच्यान ती नांदी आशिल्ली. तशी म्हापश्या सुद्दां घराणेशाही मुक्त करपा खातीर म्हाका दिसता हे टॅक्स आसा ती नांदी आसा. ना हांव म्हणटा की आमी पूर्णपणे ताका पाठिंबो दिता. कारण सॅनिटायझेशन हो जो विशय आसा हो प्रलंबीत विशय आसा टॅक्साचो. कारण तांणी ते म्हणटा की आमकां 4-4, 5-5 वर्सां जे आमकां टॅक्स तुमी घेवंक ना ही म्युन्सिपालिटीची चूक आसा. कारण ट्रेड लायसन्स म्हणटा ते म्युन्सिपालिटीन इश्यू करूं नाशिल्ले. सो एका बरोबर तुमी इतलो टॅक्सूय घेवं नाका आनी दुसरें म्हणजे टॅक्स जो आसा तो कमी करपाची गरज आसा. कारण म्हापश्या भर आमी पळयत जाल्यार टॅक्स हो खंय वता हो प्रश्न म्हापशेकारूय विचारता. सगळें मान्य आसा तुजें. आतां राजकीय घडामोडीन जर सांगचे पुराय व्यापाऱ्यांक घट धरून तेंच्यांनी जर सपोज बंद फाटी घेतलो जाल्यार मागीर तुमचें ना आमकां दाट ती अशी जावपाची शक्यता आसा. अशी शक्यता न्ही. 100% तूं म्हणटा तें सारकें. आज जे षडयंत्र चल्लां फुटाफुटीचें राजकारण व्यापाऱ्यां मदीं चल्लां करप हें हाज्याच खातीर चल्लां की 23 तारखेचो जो बंद हांणी पुकारला तो फेल ठरोवपाक आनी फोल ठरोवपाक. पूण म्हजी मागणी तीच आसा की दाखोवन दिया की म्हापशेकार जागे जाल्ले आसा. तुमी ते आयकून तांची भरडकथा आयकून आनी ती ढोबळ आश्वासनां परत परत घेवन स्वताकूच फटून घेवंक तयार रावनाका हें म्हजें म्हणणें.
राजकारण करपाचें म्हणजे कारण तेंचेच राजकारण आहा. मॅक्झिमम 90% मेंबर्स आहा पळय हे BJPचे कार्यकर्ते आहा. आतां तेच उठल्यात कित्याक आपलेंच काम जायना म्हणटा ते. कळ्ळें तुका? हे हितून राजकारण एकट्याचें न्हय, हे राजकारण ते करतात आनी जे आपले कार्यकर्ते आहा पळय आपल्या तांकां तेंच्यांनी हेचेर उडयल्ले आसा म्हणून तांकां तरी खंय तरी कॅबिनान व्हरतले आनी सांगतले की आयज नाका फाल्यां नाका करया म्हणून. आनी जर तेंच्यांनी डिसिजन आपले रिवोक केले जाल्यार लुकसाण हे तेंचें जाल्लें आसा. ही जी शॉपां थोडे जाण आतां म्हाका दिसता पयला आमी की बंद करून ते मिटिंगेक खंय तरी गेल्या तांकां व्हेल्या. कळ्ळें? तशीच म्हाका दिसता तेंच्यांनी आपलो आवाज म्हणटा पळय तो डेमोक्रेटिकली उठोवपाकूच जाय, नाल्यार शय जावचें ना. तांकां दिसतालें हे अशेंच काम करतले. पण समरायजेर बंद त्यांचे प्रॉब्लेम सुद्दां जातले. पळय, आंदोलन करप हो एक मार्ग आसता. म्हणून म्हाका दिसता आंदोलनां ही म्हापशान कमी जाल्ली आसा आनी आपल्या हक्का खातीर आंदोलन करप हो प्रत्येकाचो अधिकार आसता. तातूंत प्रश्न सुट्टलो काय ना, पूण ताज्या खातीर एक आतां जशें भिकेन म्हणलां, म्हाकाय खबर आसा की चडशे जे आसा वेपारी तांच्या मतांचेर हे निवडून आयिल्ले आसा आनी आज ते तांचेरूच आळ घालता. आपले जे निश्क्रियपणाचे जे दोश आसा तो तांकांच म्हणजे कितले बेमान जाल्ले आहा ते पळय. म्हणून आतां वेपाऱ्यांनी हाजो विचार करचो पडटलो आनी हें आंदोलन ही सुरवात आसा, ही नांदी आसा. सो हाज्या फुडें ताणें वचून फुडें कितें तें इलेक्शना कडेन ताणें दाखोवप आसता.